मिस्टर जे प्रोजेक्ट 2014-15 माननीय मंत्री नितीनजी गडकरी MOST MORTH मिनिस्टर म्हणून झाले आणि मुख्यमंत्री आमचो मनोहर पर्रीकर म्हणून परत आयलो तेन्ना पासून आज पर्यंत घेतिल्ले प्रोजेक्ट पूर्णत्वाक व्हरपाचे काम म्हजे बरोबरच म्हजे जे सगळे सेक्रेटरी चीफ सेक्रेटरी आसा सेक्रेटरी आसा आणि त्याच प्रमाणे प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर आणि ताजे बरोबर सगळे इंजिनियर हांणी पूर्णत्वाक व्हरपाचे ध्येय बाळगून ते पूर्णत्वाक व्हरत आसा। हो अंडरपास आज ओपन जाता त्यानंतर फुडल्या म्हयन्याक आमचो कवळेचो अंडरपास जातलो आणि त्याच्या नंतर जो सत्यनारायणा कडेन आसा ताजें कामूय चल्लां ताच्या नंतर साधारण 3 ते 4 म्हयन्यात तोही कंप्लीट करून आमी लोकार्पण करता।